कायदो आसा गव्हर्मेंटाचो आनी जे कोण हो प्लॅन केल्लो आसा मास्टर प्लॅन लोकांक प्रेझेंटेशन दिवचें आनी एक्सप्लेन करचें खंय कितें आनी कितें आहा तें. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आज आमी हांगा एकठांय जावपाक कारण म्हणल्यार कितें हो जो मास्टर प्लॅन आहा मास्टर प्लॅन सांगपा म्हणल्यार कोणाक खबर ना कितें तो. आतां आमकां बाय चान्स हो थ्रू न्यूज पेपरच मेळ्ळो आहा हो जो प्लॅन आसा तो आनी सावथ झोनाचो. सावथ झोन म्हणजे रेल्वे ट्रॅकाचे नावेली सायडीन आनी ह्या प्लॅनाचेर दिसून येता कशे भाशेन कितलेशे प्रपोज चेंजीस केला ते. आमी आतां आहा हांगा रेल्वे स्टेशना मुखार आनी हांगा हे सगळी शेतां आहा ती आनी हो रोड जो आहा नावेली इगोर्जिको वयता आनी एंटायर हे एक्चुअली एग्रीकल्चरल एंटायर एक येना सगळी शेतां येना आनी हिंगा एक्चुअली हांगा रोयता बाबा आमचो क्लाउडियो आनी ते सगळे वांगडी आहा ते हांगा एक्चुअल कल्टिवेशन करता. पूण हांगा चोवपाक गेले जाल्यार ह्या मास्टर प्लॅनाचेर ही सगळी बिल्डींग दाखयता कमर्शियल रेजिडेन्शियल मागीर कोण म्हणटा अग्रो टेक्निकल इंडस्ट्री हें करून आनी जंय बिल्डींग आहा ते एग्रीकल्चर म्हूण दाखयता आनी जंय शेतां आहा ते बिल्डींग दाखयता. हे कसलेच प्रकरण ते आमकां कांय समजना. शेतकारांक मागीर हे आमचो डिमांड आहा पळय सद्या की एग्रीकल्चर आहा ते मेंटेन करचें. सेकंडली एवरी टायम हांगा गव्हर्मेंटाचो आनी थोड्या लिडरांचो हांगा दोळ आसा तेंच्या जमनीचो एक्वायर केल्लो ट्रान्सपोर्ट कॉम्प्लेक्सा खातीर तो जावना जाल्यार आमचो अजून पासून डिमांड आहा तांकां परतून ते करचें रिटर्न करचें लँड ते अजून ते बाबड्याक कल्टिवेशन करतात. तुमी कशे भाशेन एक आयडियार काडपाक सोदता हें खावपा तांचे लुगार आमी एवरी टायम आमी अशेंच उब रावन हें करताले ओपोज करताले कित्याक तेंगे जो लायव्हलीहूड आहा थोडेशे पॅचीस आहा मडगांव भितर एग्रीकल्चर लोक करतात आनी तेवूय तुमी काबार करपाक सोदता कांय समजना म्हाका. सो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आहा पळय सद्या प्रेझेंटेशन दिवचें. आतां आमी हो प्लॅन दिला दाखयला पूण दॅट डजंट मीन आमी प्रेझेंटेशन दिता म्हण. कायदो आसा गव्हर्मेंटाचो आनी जे कोण हो प्लॅन केल्लो आसा मास्टर प्लॅन लोकांक प्रेझेंटेशन दिवचें आनी एक्सप्लेन करचें खंय कितें आनी कितें आहा तें. पयलीं सद्या इवन प्लॅन करता आसतना कोणाचें कन्सल्टेशन घेवना लोकांचें खंय कितें घालपा तें. कोण तरी भायले येता प्लॅन करता आनी लोकां मुखार हाडटा. तो डिमांड करता सावथ झोनाक पयलीं सद्या एक प्रेझेंटेशन जायच तेच भाशेन इवन एअरपोर्टान लोकांक प्रेझेंटेशन दिले शिवाय हें मुखार वचप ना. आमकां गोंयकारांक पिवपाचें उदक सारकें ना. डर्टी ड्रिंकींग वॉटर उस्कार घेवपाक वारें सारकें ना. पॉल्युटेड एअर. वॉट कायंड ऑफ डेव्हलपमेंट इज दीस इफ वी कॉम्प्रोमायजीस आवर बेजीक क्वॉलिटी ऑफ लायफ. हें आमी गोंयकारांनी पयलीं समजून घेवपाची गरज आसा. आनीक एक उडगास करता जांकां कोणाक खबर ना तांकां आतां न्यू टॅक्नोलॉजी येयल्या AI artificial intelligence and this technology is going to disrupt many industries but one industry or one sector is going to be as resilient as ever and that is agriculture sector. आणि हाका लागून जायते इंडस्ट्रियलिस्ट कॉर्पोरेट्स हेविली इन्वेस्टमेंट करूंक स्टार्ट केलां आनी ते बारीक अशे शेतकार आसा तांकां मिडल आनी स्मॉल स्केल तांकां काबार करपाचो तांचो प्रयत्न चालू आसा. हे आमी समजून घेवपाची गरज आसा. फाल्यां गोंयकारां लागीं पयशे आसतले पूण जेवण आसपाना आनी शेतां रोयतले जाल्यार जमीन आसपाना. तर आमच्या भुरग्यां खातीर फुडले पिळगे खातीर तरी आमी उरल्या ती जमीन तरी सांबाळपाक प्रयत्न करपाची गरज आसा. आमची ही शेतां एक्चुअली एवरी इयर कल्टिवेशन जाता आनी आमचे शेपान ते करून येयल्ली ती पद्दत आज देखून कंटिन्यू आमी सदांच करताय आनी आमचो लायव्हलीहूड आहा मेन म्हणटा ते. आनी असले एग्रीकल्चर आतां तेणे म्हळ्यार 2041 सो 2041 म्हणजे ही सगळी मारगांवची शेतां काबार करतले ते. सो हाजो मेन हेतू कितें शेतां आहाय ती काबार करपाची आनी शेताचें जेवण तयार जाता तें कोण जेवपाचें तें जेवण जेयनाय. सो म्हणटोच गोंयची शेतां आहाय ती राखून दवरपाक जाय जी कल्टिवेशनां आहाय जे तातूंत उत्पन्न बी जाता आनी शेतां आहाय ती राखपाक जाय कित्याक फ्युचर फूड आजकाल गव्हर्मेंट उलयता आत्मनिर्भर गोंय स्वर्णपूर्ण गोंय आमचो सीएम हांव सीएमार रिक्वेस्ट करता चोय आमी सेल्फ सफिशियंट आहाय आमकां गव्हर्मेंटा असिस्ट करपाक कांय मेळना कित्याक हे शेताचेर असलो प्रॉब्लेम केल्लो आहा तुमी आमकां ग्रो जावपाक आमकां वाडपा दिनाय तुमी भाजी रोयतना हात जाल्यार कोण येवन कितें गार्बेज घालपाक सोदता कोणाक घर काडपाक दिता आतां बिल्डिंगाचो प्लॅन हाडला तुमी. सो म्हणटोच हांव सरकारा फुडें मागता असले प्लॅन आमकां कन्सर्न कोण आसना आनी जातात पूण गव्हर्मेंटाची सबसिडी देखून घेवपाक त्रास जाता कित्याक गव्हर्मेंटान एक एक्विजिशन करून दवरले ट्रान्सपोर्टेशना लागून. सो आमी जायते प्रेयर तेंचे फुडें मांडलेले आहाय टील 2004 सोडून
पूण गव्हर्मेंट आयकना कशी तरी जमीन तो हावपाक सोदता कसलो तरी तो डेव्हलपमेंट करूंक सोदता तो गोंयच्या लोकांचे शेतकाराचे पळयना सो हांव आयचे प्रेसिडेंट गव्हर्मेंटाक मागता मातसो ताणें दोळो दवरचो आनी असली शेतां हाजेर राखची आनी आमकांय बी आमचें शेत जाल्यार सामान दवरपाक आमकां ताकद दिवची. किती रोयता तुमी हांगा? आमी सध्या सगळे भाशेचे भाजी रोयता. आतां तुका तरी पळयलें जाल्यार भेंडे मेळटले, मिरसांग मेळटली, आलसानो मेळटलो, पियाव मेळटलो, कोणगां मेळटले, हे सगळे गोंयचो प्रोडक्ट. आनी आमी खरें भायर सरून भाजी हाडटा. अरे आमी तेंगे जेवणाचेर कित्याक रावपा रे? अरे गोंया आसा ते तयार करया, गोंयची भाजी खाया आनी हितून आमकां आडखळ कित्याक हाडपाचें? तुमी जाता जाल्यार आमकां कोराय म्हूण आनी सपोर्ट दिवपाचो. डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर जायते हेल्प करता, स्किमी आसा, पूण आमकां घेवपाक आमकां मेळना कित्याक आमची जमीन अशें करून क्वेश्चन मार्काक दवरलो आसा तेंच्यांनी. What is going to happen here is disastrous. What we just talked about is south of Margaon. Now you go to the Mont area, the hill area behind the old Auspicio. थंय ताणें सगळें कमर्शियल दाखयलां. कोणाची जमीन? जमीन थंय आसा ती फक्त सरकाराची जमीन, थंय कमर्शियल. सो who has given instructions to the consultant? This is $1 million question. मास्टर प्लॅन जर करता जाल्यार प्रत्येक म्युनिसिपल कावन्सिलराक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आनी त्या कावन्सिलरान आपल्या वाड्यांनी वचून लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. खंय रे कॉन्फिडन्स, खंय रे ट्रान्सपरन्सी, खंय रे अकाउंटेबिलिटी? ह्या प्लॅना प्रमाणे जर फुडें गेले जाल्यार फक्त निसंटन, मडगांवचें निसंटनूच न्ही, आख्खे सावथ गोव्याचें निसंटन हें. इतलेंच हांव सांगूंक शकता. ही उतरां तुमी मनान दवरची. हे पॉलिटिशियन फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर जाल्ले आसा, कितें नाका जाल्लें करतले आनी भोगचें पडटलें लोकांक.